मायकल दिगंबर बीजेपीत चालले म्हूण बोवा. सकाळी सांजेचे दिल्ली गोवा फ्लायट बोर्डिंग पास. मात कामत म्हणटा गेलोच ना. मायकलाची कबुली. रजाव काँग्रेस रॅलीचे. जमनी बळकावपाचे केशीत जामिनार सुटिल्लो ब्रोकर मुखेल सूत्रधार आरोपी राजकुमार मैतीक परत दुसरे केशीत उखल्लो. 3 दिसांची SIT कस्टडी. राज्यांत रेंव काडपाचो व्यवसाय परत सुरू जावपाची चिन्हां. पारंपरीक पद्दतीन रेंव काडपा खातीर योग्य पावलां उखलात. मुख्यमंत्र्याकडच्यान मीन खात्याक निर्देश. हाय लेव्हल बसका. गोवा स्टेट कोऑपरेटिव्ह बँकेचे 177 पोस्ट पावणेक. एक्टिव्हिस्ट शैलेंद्र वेलिंगकाराचो आरोप. बँकेचो चेअरमॅन फळदास खंय अपात्र. जॉब स्कॅमा फाटल्यान तो. फोगटाचे केशीत आरोपी सांगवान आनी सुखविंदराक आनीक 2 दीस पुलीस कस्टडी. कर्लिसाच्या नुनिसाच्या जामिनाचेर आज निकाल. कर्लिसा लागसार घरात मेळ्ळी कुशिल्ली बॉडी. अग्निवीर भरती प्रक्रिया सुरू. गोंयांतूय मोठो प्रतिसाद. तरणाट्यांनी मोठ्या उमेदीन दिल्यात फिजिकल टेस्ट एग्जाम. अस्नोडा ट्रॅफिक जॅमाचो प्रश्न तडीक लागतलो. 4 लेन अस्नोडात हे बायपास फंड करपाचे खंय केंद्रीय मंत्री गडकरीचे उत्तर. भूंयसंपादन जाले. बायपास अडकला पैशांक. मडगांवां कोंबातल्या कोलवा खारबान लिंग रोडार कितली वर्सां जाली लायट ना. झाडां झुडपां वाडली. लोक उडयता कोयर. रातच्यो बेकायदेशीर गजाली. थवाय म्हणटा लक्ष घालात. आमदार चिताच्या तेकान मांद्र्या ॲडव्होकेट अमित सावंत बिनविरोध नवो सरपंच. पंचायत वेंचणुका उपरांत नव्या सरपंचाचेर अविश्वास थाराव हाडिल्ली पयली पंचायत मांद्रेची. मडगांव भलायकी केंद्र. होलसेल फिश ट्रेडर्सांनी केली मार्केटाची पळोवणी. नितळसाण SGPDAक. GSIDCचे मार्केट तडीक लावपाची तयारी. होलसेलरांचे शिफ्टिंगाचो प्रश्न. देशात कोविडाच्यो नव्यो 5,900 केशी. एक्टिव्ह केशी 53,000 लागीं. गोंयांत नव्यो 97 केशी. एक्टिव्ह केशी 517. फुडले 4 दीस गोंयांत मोठो पावस. आज येलो, फाल्यां ऑरेंज अलर्ट. गडगड जगला मारून पावस. दर्यांत वचूं नाकात. नुस्तेमारांक शिटकावणी. वास्को बायणा दिसा उजवाडे जाल्ले खुनाचे केशीत 5तले 3 हल्लेखोर अजून फरार. 2 जाण त्याच दिसा पाठलाग करून सापडिल्ले पुलिसांचे तावडेंत. हिरो ISL 2022-23 सर्तीक ब्रँडन फर्नांडीस FC गोवाचो नवो कॅप्टन. FC गोवान केली घोषणा. भारत बायोटेकाच्या नाकिया कोविड लसीक DCGIची मान्यताय. भारतातली पहिली नाकियांक घेवपाची कोविड प्रतिबंधक लस. जम्मू काश्मीराच्या अनंतनागात सुरक्षा दळाबरोबर जाल्ले चकमकीत हिजबुल मुजाहिदीनाच्या 2 आतंकवाद्यांक मारले. उद्धव ठाकरेक ताची सुवात दाखोवपाची वेळ आयल्या. गृहमंत्री अमित शाह मुंबय भोवड्यावेळार उलयलो. मुंबय महापालिका वेंचणुकेत BJPचे मिशन 150. बंगळुरूत पावसाचो सांवार. चडशा वाठारांत हुंवार. रस्त्यार स्कूटर स्लिप जाल्ल्यान सामावक म्हूण धरिल्ल्या इलेक्ट्रीक पोलाचो शॉक लागून 23 वर्सांचे बायलेक मरण. चीनातल्या सिचुआन वाठारात 6.6 ताकीचो भूकंप. 46 सोंपले. भारतीय दूतावासान उक्तायलो शोक.
भारताचो आदलो ऑलराऊंडर IPL स्टार 35 वर्सांच्या सुरेश रैनान जाहीर केली सगळ्या तरेच्या क्रिकेटींतल्यान निवृत्ती प्रोफेशनल क्रिकेट खेळपाक मेकळो.